आमचे 13 पावचे देणे आमी कोणूच खंयच शिकोवंक ना, खंयच्या इस्कॉलान वचोंक ना, पूण हे देवाचे देणे. हे देवान म्हाका हे देणे फावो केल्ले खातीर हांव पयले सुवातेर काळजांतान देवाचे उपकार आठयता. म्हाका येता पाडकार परजोळपाक ताणें आशिर्वाद घालता म्हणून. कित्याक जायते फावटी आमचे परस सुबेज बरे सिंगर आनी म्युजिशियन आमचे मदीं ऑडियन्सान बसून आसता, ते आमचे परस बरे आसता, पूण तांकां बाबड्याक नशीब आसना, भाग आसना हे पालकार परजोळपाक वो पालकार एकादार म्हणपाक. हे भाग म्हाका देवान दिला देखून हांव पयले सुवातेर देवाचे उपकार आठयता. तशेंच हे पालकार कोणूय परजोळटलो जाल्यार चड गरजेचें ऑडियन्साचो सपोर्ट. ऑडियन्स जेन्ना तुका मानून घेता तेन्ना तूं हे पालकार परजोळटा. तेका दुसरो उपकारी जोर एक म्हज्या ऑडियन्साचो. तशेंच म्हाका हे पालकार वयर सरपाक जायत्या डायरेक्टरांनी आपल्या तियात्रांनी संदी दिली, त्या डायरेक्टरांचे उपकार आठयता. परत एक फावट तुमचे सगळ्यांचे उपकार आठयता आनी विसरूंक जायना हो सुवाळो घडोवन हाडलेल्या बाब जॉबीन. हांव ताका बरें यश आवडयता. हाच्या फुडें आनीक बरे एवॉर्ड्स लोकांक फावो करचे आनी देवान ताचेरूय आनी ताच्या फॅमिलीचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो. खूब खोशयेची खबर, कित्याक असले एवॉर्ड फिल्मफेअर एवॉर्ड आनी ते व्हडले व्हडले एवॉर्ड आमी पळयलेले, पूण तियात्रा खातीर गोंयांत तियात्र इतलो चलता पूण कोणूच फुडें सरोन असले एवॉर्ड तियात्रिसां खातीर करिनासले. स्पेशली OTTचेर कोणें करूं ना आनी हें रिस्क कोणें घेवंकूय ना. पूण जॉयविनान फर्स्ट टायम हें रिस्क घेतलें, कित्याक हितून खूब पयशांचो खर्च आसता हो एवॉर्ड घडोवन हाडपाक, खूब पयशांचो. पूण तो जें कितें आपलें इनकम आसा तें तितूंतल्यानूच हो एवॉर्ड घडोवन हाडटा. आमकां कलाकारांची कला वळखता आनी कलाकारांक जो मान फावो जाय तो मान फावो करता. हेज्या खातीर हांव खरेंच तेज्या कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा तेका, परबी तेका, कित्याक हो बरो वावर कोंकणी भासो ताजो बरो वावर हो लोकां मुखार दवरता. आनी मागता लोकां लागीं की हो वावर तेजो जो करता तो लोकांनी पळोवचो, कित्याक लोकांक पळोवंक जाय म्हणून हो तो वावर घडोवन हाडटा. आनी जरी तो लोकांनी हो बरे भाशेन हो आमचे तियात्र OTTचेर पळयले जाल्यार
तेजो वावर सफळ जालो असो ताकाय दिसतलें आनी आमकांय दिसतलें आनी ताकाय उर्बा येतली आमची कला हे भाशेन आमकां बरें बरें ह्या फुडें असलीं फंक्शनां बरीं बरीं फंक्शनां घडोवन आमकां असले एवॉर्ड दिवपाक आनी आमची कलेची तोखणाय करपाक ताका उर्बा येतली. सगळ्यांक तुमकां काळसाचे खोलायेक सांग पयले सुवातेर हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हें आमचें कांता तुमी पळोवन सगळ्यांनी सबस्क्रायब केलें आनी वोट केलें आनी हाकाच लागून हें कांता आमचें जेवण बी आमकां पावलें तशेंच काळजाचे खोलायेक सांग देव बरें करूं म्हणटा बाब जॉयल हे तुज्या चॅनला पासत आयज तुवें चॅनल घडलां देखून आयज आमकां एक संदी मेवल्या हो एवॉर्ड घेवंक देव बरें करूं. कांता म्हणपाक भियेना पूण दोन उतरां उलोवपाक भियेना हांव गडबडसून उलोवपाक चड जायना कळकळ येता तरी आसतना आयज कशी मोकळी म्हाका हांगासर बाब जॉयलिनान हाडलो. बाब जॉयलीन
तूं म्हजो खूब आदलो इश्ट. तुका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच आमकां जे आमचे तियात्र मोगी आमकां वेंचून काडून हो पुरस्कार फावो करतले आनी तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें. म्हणपाक गेल्यार गांव जाला जाणटो हें नाटक खरें म्हळ्यार एक अवेरनेस आशिल्लो, कारण म्हादय बद्दल खुबशे जाणांक खबर ना, किंवा उदक जर आमचें आटलें, म्हादय जर डायवर्ट केली जाल्यार कितें जावपाक शकतलें हें आमी नाटकाच्या माध्यमांतल्यान मांडिलें. हेंच नाटक गोंया भायर मुंबय वचून ताचे प्रयोग जाले, आमी लंडनाक गेली आनी लंडनाक ताचे प्रयोग जाले, आनी आयज पयले फावट आमकां ह्या नाटका खातीर पुरस्कार मेळटा. हें म्हळ्यार ह्या नाटकाचें खरें जैत, आनी म्हादय म्हणजे म्हादयचो टॉपीक कितलो पावरफूल आसा हो ताचे वयल्यान कळटा. आमी खरेंच खूब खोशी आसा, कारण पयले फावट म्हादय खातीर आमकां हो पुरस्कार मेळटा, म्हणून आमी मना काळजांतल्यान जयवीन बाबाचें देव बरें करूं म्हणटात. राजदीप बाब, विशेष करून तुका क्वेश्चन आसा की बेगीनच तुमी एक विश्व रेकॉर्ड करपाचो आसा, एका दिसान जे 7 नाट्यप्रयोग करपाचे आसा. ही कल्पना बद्दल थोडशें सांग आनी कशें कितें आसतलें त्या बद्दल. कशें आसा, म्हादयचो विशय घेवन खरें म्हटल्यार आमी कोंकणी नाटक लंडनाक कित्याक पावलें, म्हादय इशू म्हणून. कारण ह्या म्हादयन आमकां लंडनाक पावयलें, म्हादयन आमकां मुंबय पावयलें, म्हादय आमकां नॅशनल इंटरनॅशनल लेवलचेर पावयलें. सो हो विशय ऑल ओवर नॅशनली पावला, इंटरनॅशनली पावचे हो उद्देश धरून आमी 7 प्रयोग करपाक सोदता. कारण मराठीन एका नाटकाचे 6 शोज जाल्ले आसा एका दिसा. सो गोंयचें कोंकणी नाटक आयज मेरेन अशें रेकॉर्ड करूं ना. सो आमच्या मनान येयलें की ही सारकी बरी संद आसा आनी हो विशय लोकांच्या काळजांतलो. हो लोकांक ज्या लोकांक पळोवपाक मेळना त्या लोकांक 18 मे ह्या दिसा राजीव गांधी कला मंदिर हांगासर सकाळचे 7 सुरू जातले शो, रातचे 12 सोंपतले. सो लास्ट जर कोण उरले आसत हें नाटक पळोवपाचें तर एका निमतान सगळ्यांक पळोवंक मेळटलें आनी तातूंत आमकां एक रेकॉर्ड जातलो. सो होच एक उद्देश आशिल्लो आमचो. एक निमाणो क्वेश्चन आसा की परकी अशें लढपाक एकदम इजी आशिल्लें. आज सगळे लोक छाती बडवून तोखणाय करता, पण स्वकिया बरोबर स्वकियांचे जे इश्यूज आसा, जो त्रास स्वकिया करून जाता त्याच्या विरोधान तूं सोशल मिडियाचेर आवाज उठयता. कितें तुका खंय भंय ना, खंय हें ना, कितें दिसता तुका ह्या सगळ्याक? कशें आसा, सद्याची जे परिस्थिती जर पळयली न्ही जाल्यार आमकां डिवायड करपाचें वेवस्थीत एक सूत्र सोडलां डिवायड करपाचें. आनी हे डिवायड करपाचे पॉलिटिकल इश्यूज हे. कारण आमी शिवाजीक मानता, म्हजो शिवाजी प्रिय, पूण शिवाजी खातीर आमचे जे मनीस आसा समजा जर चुकले आसत न्ही जाल्यार ताका सांगपाची एक पद्दत आसा, एक वे आसा. कोणाच्या घरा वचून कोणाक धमकोवन हे केन्ना शिवाजीन सांगूं नाशिल्लें. किंवा आमच्या देवाची धरया, देव करून आमच्या हिंदू मुस्लीम, हिंदू क्रिस्तांव मदीं जी फूट घालपाक चल्ल्या आनी हेका जबाबदार आमी. कारण आमी विचार करिना, कोण तरी एकटो सांगता आनी कसलोच स्टडी करनासतना आमी तेजेर रियॅक्ट जाता. आनी त्या खातीर आमी ज्या लोकांक खबर ना तांकां वेठीक धरता. आनी गोंयांची जी शांतता आशिल्ली ती बिगडपाक लागल्या पळय, ती खरें म्हणजे जबाबदार सरकार ना, आमी आसा. कारण आमी चिंतना, आमी ज्या पद्दतीन हें गोंय बांदलां, ज्या पद्दतीन जे म्हणजे हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव आमी एकी कडेन आशिल्ले आनी एकी कडेन रावलो जाल्यार तूं गोंय उरतलें. आनी समजा आमी अशें जर झगडत रावले जाल्यार गोंय उरचें ना, आमचें कितें तरी वेगळें जातलें आनी आमच्या भुरग्यांक हें खूब मारक आसा. सो आमी प्रत्येकानी जे विचार जे हाजेर रियॅक्ट जाता ताणें विचार करून रियॅक्ट जातले. इतलें हांव गोंयकारा कडेन मागता. Go
Caldo i soțara tu-ți vadalo, moci moci șantezale, moro sorbisoa și rauta tuca, tu-ți moci sumie fulme. Risposta salvata tuci, avrò bagno piazzato, così come lo faccio io pensando a loro. Calzando bagna un Caristo che aspetto i miei. La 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 Babraszki ani Bajsuci. हाडलो म्हणजे पांय ट्रेजिडी रोल करून हांव कॉमेडी करता म्हणटून पूण पांय नसले गार्ड्स घेतले डॅडी हांव सदांच तियात्रांत तापता तुजी सदांच तूं चड जाणा हें म्हणटा पूण तूं तापसाणी घेवन हो दिलो लॉरीन म्हाका त्याच रोलाक हाडलो आनी आगोस्तीन तुवें म्हाका त्याच रोलाक ही ट्रेजिडी न्हू हांवें म्हजी काळजांत रिफ्लेक्ट तुवें हाडलो हो म्हाका फावो जालो हांवें तिनी डायरेक्टरांक हो म्हजो एवर डेडिकेट करता तेच बरी म्युझिशियन नॉर्मन नासलो जाल्यार म्हजो रोल एक क्लिक जावचें न्हू आसलें नॉर्मनान म्हाका म्युजीक दिलें आनी आगोस्ताच्या तियात्रांत आरिफान म्हाका म्युजीक दिलें हांव आरिफाक आनी नॉर्मनाक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी इतलेच जाणां वोटींग घातला आनी जॉयबिनान म्हाका एवर्ड दिवंक ना पूण जॉयबिनान वोटींगचोन हो एवर्ड फावो केला जॉयबीन तुवें कोणाचेर फेवर करूंक ना जायते जाणां कोणी म्हणटले हेका सर ते तांकां दिल्यार सुद्दां पूण तुवें वोटींग करून एवर्ड दिल्यार हांव सगळ्यांक डायरेक्टरांक दिमी घालून सगळ्या लोकांक देव बरें करूं पोलीस वादेर देवाक आर्गां दिता देवान म्हाका दिल्लेले टॅलंटा खातीर म्हजे मांयक हांव दिनवासता आनी म्हजे पाय म्हजो पाय म्हाका ल्हानूच आसतना तियात्र पळोवंक घेवन वेतालो आनीक ती उमेद म्हज्या काळजांत भरली आनीक ताकाच लागून हांव एक कलाकार जावंक पावलो म्हजी बायल म्हज्या भुरग्यांक म्हाका फावो तो टायम दिवंक मेळोंक ना तरी आसतना तांणी सॅक्रिफायस केलो म्हजे खातीर तांकांय हांव दिनवासता आनीक सगळे डायरेक्टर एकल्याचें नांव घेयना पूण जे पळय हांव कोणाक नाचलां तांकां सगल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आयज तांचेच उद्देशीन आयज हांव पालकार पावलो आनी तो एवॉर्ड घेवंक पावलो तशें सगळे म्युजिशियन जे सोंपलेले आसात आनी जिवी आसात त्या म्युजिशियना खातीरूय हांव तांकां दिनवासता आनी फादर नेवील आनी कॉमेडियन आगुस्तीन हाका विसरोंक जायना कित्याक हांचे तियात्र हांव चड नाचलां आनी हो एवॉर्ड पास्ट इज पास्ट तियात्रान म्हाका फावो जाला कित्याक डायरेक्टर रायटर कॉमेडियन आगुस्तीन हाणें तो रोल रोयलो आनीक हांवें तो केलो ताका मानलो लोकांनी मानून म्हाका घेतलो देखून हांव सगळ्यांक काळजांत तान देव बरें करूं म्हणटा कशी जिखोन घेतली म्हणजे म्हज्यान एकूच म्हणून येता पयलो देवाक दिनवासता हो देवान म्हाका टॅलंट दिलो देखून फास्ट कांतारा घडपाचो आनी म्हणपाचो आतां कशी म्हणल्यार हार्ड वर्क म्हज्यान म्हणूं येता हार्ड वर्क करिनासतना फुडें म्हाका हो दर्जो मेळचो नासलो पयले सुवातेर हांव जॉयवीन बाबाक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा ताणें म्हजी आर्ट पयली आनी म्हाका वेंचून काडलो हांव दुबाय काम करतां फूल ड्युटी करतां आनी जे फुडें कितें करता तें रातचो करता सकाळीं 4 उठ्ठा शूटिंग करता हांव एकलो शूटिंग करता एडिटींग करता सगळें करता हें जॉयविनान पयलें आनी हाका लागून ताणें म्हाका हो पुरस्कार फावो केलो
तुमच्या आदारान हांवें 104 आल्बम्स काडले आनी युट्यूबार म्हजी कांतारां येत आसता. तुमकां लागून आयज कितें तरी लोकां मदीं हांव पावलो. देखून तुमकां हांव दिनो आसतना सर विजयाक कितें जायते फावटी ताणें म्हज्या कांतारांनी म्हाका सपोर्ट केला. हांवें सदांच कोंकणीक लावन तेंको दिला. देखून सगळ्यांक तुमकां हांव दिनो आसता, मायकल बाबाक दिनो आसता आनी तुमकां सगळ्यांक काळजांत देव बरें म्हणटा. आयज बाब जॉयवीन हाणें सुपर 8 OTT एवॉर्ड्स केल्या. तियात्र दिसा पासत गेल्ले फावटी केल्ले. पयले सुवातेर हांव बाब जॉयविनाक काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. कारण आपलो कोश्टाचें दुडू मोडून, आपल्या बोडसांतलें दुडू मोडून तो आमकां तियात्रिसांक खुशाल कोत्ता. देखून ताका एक पयशाचो फायदो ना. हे पासत बाब जॉयविनाक हांव काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. आनी हे एवॉर्ड म्हाका मेवल्यात. हे एवॉर्ड लोकांनी दिल्यात. कारण हांव सदांच म्हजें बरें म्हणटा. हांव बरें म्हणूनच त्याग करता, पूण त्या लोकांक मानतात. देखूनच हे एवॉर्ड म्हाका मेवल्यात. जायते जाण तियात्राक पावना स्टेजीर आमकां पळोवपाक. सो जॉयवीन बाबान हो OTT प्लॅटफॉर्म स्टार्ट केला. सो ह्या प्लॅटफॉर्मार आमकां जायते जाण घरा बसून पळोवंक शकता. देखून जॉयवीन बाबाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव चड खुशाल जाता कित्याक आयज जॉयविनान सुपर 8 OTT ह्या हितूंतल्यान आमकां एक भाग मेळ्ळें हो एवॉर्ड घेवपाक. ना तर आमी लिपोवन उरताले. देखून हांव पयले सुवातेर जॉयवीन बाबाक चड काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा.